मोटरसायकल एसोसिएशन जे पायलटांचे आमचे एसोसिएशन आसा तांकां आमी एक शेड एक धाकटीशी शेड म्हणजे पावसान ते भिजचे न्ही आनी ह्या खातीर बांदून दिल्ली। आमकां सगळ्याक खबर आसा मोटरसायकल पायलट्स म्हाका दिसता हे गोंयचे एम्बेसिडर पयलीं पसून आसा, म्हणजे गेली कितलेक वर्सां म्हणजे जेन्ना कोणाक कांय परवडनाशिल्लें तेन्ना खंय तरी टॅक्सी हे आमचे मोटरसायकलवाले भाव म्हणजे रोखडोच थंय सोडपा खातीर आनी सवाय भितर इजिएस्ट मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट आशिल्लो आनी इतले वर्सां म्हाका दिसता गोंयची जनतेची तांणी इतली बरी सेवा केल्ली आसा आनी ताज्या खातीर तांचो एक रिक्वेस्ट आशिल्लो की हांगा जेन्ना ते आपलो बिजनेस करता तांकां शेड बीड कांयच नाशिल्ली। आज ते एसोसिएशनाक जेन्ना तांणी आमकां सांगलें की अशें आमकां पावसान आमी भिजतात आनी आमी रोखडेच हे करून आज तांकां एक शेड बांदून दिल्ली आसा, तांकां 2 बेंचीस घालून दिल्या जाणे करून ह्या वतान नाल्यार पावसान जेन्ना ते धंदो करतात तांकां रेस्ट घेवपाक कितें तरी एक साधन सुविधा आसची म्हणून। आनी हांव तांकांय सांगूंक सोदता आज गव्हर्मेंटा थ्रू पसून आज आमचे मोटरसायकल पायलट्सान खुबश्यो स्किम्स आसा तेन्ना त्यो तांणी अवेल करच्यो। आमच्या ऑफिसान त्यो सगळ्यो आसा, तांकांय खंय तरी हे सगळे जे आमचे मोटरसायकल भाव आसा हे सगळे आमचे नीज गोंयकार आनी तांणी म्हाका दिसता पोर्तुगीज टायमा पसून अशें भारतांत आनी खंयच ना, हे फक्त ही सिस्टम गोंयांतूच आसा आनी पोर्तुगीज टायमा पसून आतां पर्यंत ते आज बरी सेवा म्हाका दिसता आमच्या गोंयचे जनते खातीर दिल्या। आज आमचे कडल्यान एक धाकटेशे तांकां एक आमी सपोर्ट करपाचो प्रयत्न केला आनी तांकांय रिक्वेस्ट केला की जाता तितले तुमकां तुमचें बरें जावचें त्या खातीर तुमी गव्हर्मेंटाची स्किम्स अवेल करच्यो। दाजी सालकार आमचो सराक धन्यवाद करता की तुमी येवन हिंगा आमचें उद्घाटन केलें आनी व्हडली गोश्ट म्हणपाक गेल्यार इतली वर्सां आमी काडली, इतलो त्रास पावसान रावन आमचे सगळे लोक जाणटे बिणटे आसले त्रास काडटाले, अशें आमी आमचे सरा कडेन गेले आनी सराक सांगले सर आमकां असो असो त्रास जाता, आमकां एक तुवें धाकटेशें एक शेड बांदून दिशी आनी रावन आमी ते पावसान भिजचे न्हू। जशें आमी सरा कडेन गेले पेपर्स दिले आनी सराचे इतले धन्यवाद काळजाच्यान मागता हांव। ऑन द स्पॉट दुसरे दीस काम करून दिले। असले आमदाराक हांव देवाच्या मनाच्यान सांगता की आनी फुडें सरून तांकां बरी उपती दिवची आनी वयर सरपाचे खूब हे आमचे सगळे टॅक्सीकार भावा कडल्यान आमी काळजेच्यान हे करता सराक आमचे म्हणून। तुमचे देव बरें करूं।